Hundreds of locals protested in Porvorim seeking strong action against Baswaraj Chandrappa Harichand, arrested for allegedly sexually assaulting a minor. Police have booked him under BNS and POSCO Act sections and he has been remanded to 60 of police custody. आतां रेप जाल्यात आनी ह्या फुडें जातलीं ते आसत जाल्या तापस उपकार मागता सरा कडेन रोहन कावंटे कडेन आमच्या MLA कडेन उपकार करून ताजेर एक्शन घे आनी पोस्को लाय म्हणटा. पण आमच्या गावान बस येवपाक खूब मुश्कील आहा. जी भुरगीं स्कुलाक वयता पळय ती जे जंक्शन आहा तेजेर देंवतात, मागीर तांकां हाडूंक वयचें पडटा. समज एक दीस ना गेले जाल्यार असल्यो केसी घडलेल्यो आहा की कोणूय येतात कितें हें करतात नाका जाल्ले भुरग्यांक भेश्टयता. म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी ह्या पुलिसांनी बी आनी आमच्या मिनिस्टरान सगळ्यांनी लक्ष घालचें आनी हांगा आमकां एक सेक्युरिटी कशी रातभर आमचे रक्षण करपाची तेंच्यांनी तयारी दवरची. कित्याक सगळ्यांक भुरग्यांकूच अशें न्हू बायलांक सुद्दां भंय आसा की रातची आमी कामा वयल्यान येतात स्कुटरी वयल्यान सुद्दां येयल्यार सुद्दां भंय. कित्याक सांग आनी हे रोहन सराक म्हाजे रिक्वेस्ट आहा की मातशें तेणी लक्ष घालचें हांगासर आमच्या वाड्यार. जे हो कोणी जे कितें केलां पळय तेका बऱ्यांतली बरी शिक्षा करची अशें हांव डॉक्टर आमचे प्रमोद सावंत CM आसा तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता. तशेंच आमचे टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे यांचे कडेन रिक्वेस्ट करता तेंच्यांनी हेतून लक्ष घालचो बारीकसाणेन आनी आमचे जे नायट पेट्रोलिंग आसा ते हांगा वाडोवपाचें. तेन्ना आमी रिक्वेस्ट करता गांवा तर्फे की हेंकां गांवान आनी दवरचें न्हू. जशें पोरवोरी केला पळय तशें आमी हे गजाली जाय जाल्यार आमी खंय तरी फुडें म्हणजे पंचायत CM कडेन किंवा MLA कडेन वचपाक आमची तयारी आसा. दुसरी गजाल म्हणल्यार आतां ह्या गांवांत आतां इतले जे आवटसायडर येवन रावल्या तेंची पुलीस व्हेरिफिकेशनूय केन्ना म्हाका दिसता जावंक ना जाल्यार कांय खबर ना. पूण ती एकदां मातशें तेजेर लक्ष दिवचें. हांगासर हो मनीस जो आयज जो रेप केलेलो आसा पळय तो ह्या मनशाक हांगासर ह्या गांवांत दवरपाचो न्हू, तेका तडीपार करपाचो तेजे फॅमिली सकट. सो सपोज फाल्यां कितें तरी अशें जालें फाल्यां तेका एकट्याकूच तडीपार केलो आनी तेजे फॅमिलीक दवरली रिलेशन हे तेंचे उरतलेच. फाल्यां तेजे भाव जावं कोण आहा ती आमच्या भुरग्यांक कितें जावं बायलांक जावं आमकां बाटेक धमकी दिवंकूय शकता जावं मारूंक शकता. तेका लागून आमी अशें म्हणटा की आमच्या गांवांक लागून आमी दिसता की आमी सेफ ना खंय आयज. सो तेका लागून हांव आमचे सर रोहन खंवटेक आनी CMकूय रिक्वेस्ट करता की तेणीन आमकां हेतून बरो स्पिडी रिजल्ट दिवचो आनी आमचे ह्या गांवाचेर कितें कितें घडटा तेंच्यांनी लक्ष घालचें.